Here the perfect recipe to make flavorful tea time cake. Enjoy evening cup of tea with spongy and full of flavors eggless banana chocolate walnut bread cake. Banana bread cake करपाक सगळ्यान पयली ड्राय इंग्रेडियंट्स मिक्स करून घेवया. 1.5 कप मैदो चाळणीन घालून सामके चाळून घेवया. अशे तरेन सगळे ड्राय इंग्रेडियंट्स चाळूनच घेयात. बारीक कितें लम्स बीन आसा ते काडून भायर उडयात. 1 चमचो बेकिंग सोडा, 1 चमचो बेकिंग पावडर, अर्दो चमचो मीठ, 1 चमचो कॉफी, खंयच्याय ब्रँडाची इन्स्टंट कॉफी घेतल्या जाता. 1 चमचो सिनेमन पावडर आनी 3 चमचे कोको पावडर घालून आनी एकदा ड्राय इंग्रेडियंट्स चाळून घेवया. बनाना केक करताना सिनेमन पावडर स्किप करून नाका, मुद्दम घालात. केकाचो फ्लेवर खूब एनहॅन्स जाता. ऑलमोस्ट सगळे ड्राय इंग्रेडियंट्स चाळून जाल्ले आसा. आता 150 ग्राम्स चॉकलेट चिप्स घालून घेवया. चॉकलेट चिप्स ड्राय इंग्रेडियंट्सान सामके मिक्स करून सायडीक ठेवया. अशे तरेन चॉकलेट चिप्स मिक्स केल्यार केकाच्या बॅटरान इवनली मिक्स जाता आनी बेक करताना परफेक्ट बेक जाता. बनाना केकाचे मेन इंग्रेडियंट सामकी पिकलेली केळी. सामकी पिकोवन मोव जाल्ली 3 केळी एका बाउलान घालून घेयात. कांटो स्पून घेवन अशे तरेन केळी सामकी स्मॅश करून घेयात. केळ्यांचे बारीक बारीक पीसीस उरल्यार भिवपाची कांयच गरज ना. केक खाताना ते खावपाक खूब रुचीक लागता. 135 ग्राम पावडर शुगर, नॉर्मल शुगर मिक्सराक लावन पावडर करून घेतला आनी 3/4 कप कड घालून सामके मिक्स करून घेवया. एक सुद्दां लम्स उरनासतना अशे तरेन सामके मिक्स करून घेयात. नॉर्मल शुगरूय घातल्या जाता, पूण पावडर शुगर घातल्यार शुगर बेगीन डिजॉल्व जाता. 1/4 कप रूम टेम्परेचर मिल्क दूध गरम करून थंड करून घेतला. 1/3 कप ऑयल, खंयच्याय ब्रँडाचे फ्लेवरलेस रिफायंड ऑयल घेतले जाता. दही आनी ऑयल सामके मिक्स करून घेवया. अशे तरेन वेट इंग्रेडियंट्स सामके मिक्स करून जाल्ले आसा. आता ड्राय इंग्रेडियंट्स घालून घेवया. ड्राय इंग्रेडियंट्स इल्ले इल्ले करून 2 फावटी घालून घेवया. फोल्ड अँड कट मेथड यूज करून ड्राय इंग्रेडियंट्स वेट इंग्रेडियंट्सान एक सुद्दां लम्स जायनासतना मिक्स करून घेयात. अशे तरेन फोल्ड अँड कट मेथड यूज करून मिक्स करून घेयात. अशे तरेन 2 बॅचींनी वेट इंग्रेडियंट्स घातल्यार इजिली मिक्स जाता आनी लम्स पडना. आता सेकंड ड्राय इंग्रेडियंट्स बॅच घालून सेम फोल्ड अँड कट मेथड यूज करून मिक्स करून घेवया. वयल्या वयर मिक्स करून घेयात, चड हार्ड मिक्स करून नाका. हार्ड मिक्स केल्यार केक सॉफ्ट जावचो ना, हार्ड जातलो. वेट आनी ड्राय इंग्रेडियंट्स एक सुद्दां लम्स जायनासतना परफेक्टली मिक्स करून जाल्ले आसा. बेकिंग टीन तेलान ग्रीस करून बटर पेपर लावून घेतला. बटर पेपर घालून ग्रीस केल्ल्या बेकिंग टिनान केक बॅटर घालून घेवया. डिटेल रेसिपी विथ इंग्रेडियंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्सान मेन्शन केला. अशे तरेन सगळे केक बॅटर बेकिंग टिनान घालून घेयात. आता 2-3 फावटी बेकिंग टीन अशे तरेन टॅप करून सायडीक ठेयात. अशे तरेन टॅप केल्यार एअर बबल्स फॉर्म जावचे ना आनी केक बॅटर इवनली स्प्रेड जातलो. वयल्यान थोडे चॉकलेट चिप्स आनी रोस्ट केल्ले वॉलनट घालून घेवया. हे टोटली ऑप्शनल आसा, पूण मुद्दम घालात, पळोवपाकूय बरें दिसता आनी खावपाकूय खूब टेस्टी लागता. चॉकलेट चिप्स आनी रोस्टेड वॉलनट घालून ऑलमोस्ट जाल्ले आसा. आता ओव्हन 160 डिग्री टेम्परेचर 15 मिनिट्स प्री हीट करून घेवया. प्री हिटेड ओव्हनान बेकिंग टीन घालून 55 to 60 मिनिट सेम टेम्परेचर बेक करून घेवया. चॉकलेट सामकी मेल्ट जावन टी टाइम केक परफेक्टली बेक जाल्लो आसा. केक कम्प्लिटली थंड जातकीच अशे तरेन प्लेट दवरून डिमोल्ड करून घेयात. हांवें फुल ओव्हरनायट ठेवून दुसरे दिसा सकाळी केक डिमोल्ड करून घेतला. अशे तरेन 2-3 फावटी टॅप करून बेकिंग टीन काडून घेयात. बटर पेपर काडून सायडीक ठेयात. दोन्ही सायडीन केक सामको परफेक्टली बेक जाल्लो आसा. अशे तरेन केकाचेर आनी एक प्लेट ठेवून केकाचो फ्रंट पार्ट वयर काडून घेवया. केक सामको थंड जातकीच तुमकां जाय ते शेपीन तुमी कापून घेयात. हांवें अशे तरेन स्लायस करून कापून घेतला. सांजेच्या च्यावे वांगडा फ्लेवरफुल अँड डिलिशियस एगलेस बनाना चॉकलेट वॉलनट केक एन्जॉय करात. केक सामको फ्लेवरफुल आनी इतलो टेस्टी जाता, एकदा करीत जाल्यार परतून परतून करून खातली.
रेसिपी मुद्दम ट्राय करात आनी आवडली जाल्यार फ्रेंड्स आनी फॅमिली वांगडा शेअर करपाक विसरूं नाकात. बनाना ब्रेड केकाचे मेन इन्ग्रेडियंट बनाना. केळी सामकी पिकलली आनी सॉफ्टूच घेयात. केळी सामकी पिकलली आनी सॉफ्ट घेतल्यार बनाना केक सामको सॉफ्ट आनी टेस्टी जाता. बेगीन मेळ्ळ्या आनी एक इजी सिंपल डिलिशियस रेसिपी घेवन देव बरें करूं मोग आसूं न्ही.